नागरिकांनी मार्केटांत वचून थळाव्या लोकां कडल्यान वस्तू विकत घेतल्यो जाल्यार गोंयकारांकूच ताचो फायदो जातलो, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. वास्कोच्या विक्रेत्यां खातीर वास्को बांदिल्ल्या नव्या मार्केटाची पळोवणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केला. ह्या वेळार वास्कोचे आमदार दाजी साळकर हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार विक्रेत्यां कडेन उलोवप करून तांच्या उत्पादनाक येवपी खर्चा विशीं जाणून घेतलें. आयज गोंयकारांनीच गोंयकारांक सांबाळपाची गरज आसा, अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. वास्कोत गोंया भायल्या आयिल्ल्या विक्रेत्यां खातीर थळाव्यांच्या वेवसायाचेर परिणाम जाता. सद्याचें हें मार्केट थळाव्या विक्रेत्यांक तशेंच तांच्या उत्पादनाक मार्केट मेळोवन दितले, असो विश्वास आमदार दाजी साळकर हांणी व्यक्त केला. वास्कोतल्या ह्या मार्केटाचें इनॉग्रेशन आमचे आमदार बाब दाजी साळकर आनी सगळे कावन्सिलर्स हांच्यांनी मेळोन हें केलां. खास करून तेणी जेन्ना म्हटलां की आमच्यो सगळ्यो महिला भगिनी, ज्यो सगळी जाणटी आवय, आमची सगळीं जाणां हांगासर जी लोकल प्रॉडक्ट्स घेवन वेगवेगळे कडेन बसताली, तांकां एका शेता सकयल हाडल्या आनी अंड ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांचो वाडदिवस हेच्या निमित्तान आमी 15 दीस जे मनयता, तितूंतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम आमी प्रमोट करता. Vocal for the local, local for vocal ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत आमच्या लोकल लोकांक प्रमोट करपाक हो मार्केट सुरवात जाल्ल्या. प्रत्येक हांगा घेवन बसता तो लोकल आसा. हांव समेस्त वास्कोकारां कडेन मागता की थोडेशे मार्केटान भितर सरोन तांच्यांनी खरेदी करची, जेणे करून आमच्या लोकल सगळ्या भयणींक ताजें गिरायक जावपाक शकतलें आनी तो फायदो सगळ्या लोकल लोकांक मेळपाक शकतलो. आमीच गोंयकारांनी गोंयकारांक सपोर्ट करचो पडटलो, तेन्नाच आमी जशें म्हणटा की लोकल मार्केट ग्रो जावपाक शकता. ते ग्रो जावपाक आमी सगळे, आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट सातत्यात आसपाक जाय. वोकल फॉर लोकल म्हणजे लोकल्स जे हांगा आसा तांकां खंय तरी फुडें काडप, तांचे कडल्यान आमी सामान घेवप, नाल्यार तांकां खंय तरी आर्थीक तांचो फायदो जाता अशें आमी तांकां बिजनस दिवप, अशें खंय तरी फूल वीक आमचे वेगळे वेगळे कार्यक्रम चालू आसात. त्या खातीर आज आमी ह्या मार्केटान आयली. हो मार्केट तुमी सगळे जाणा की सगळे लोकल्सांक आमी हांगा हाडला आनी गोवन वेंडर्स असो आमी तो एक मार्केट केला. सो आमी आज सीएम सराक मुद्दम हांगा हाडला की तांणी पळोवचें म्हणून. आनी आमच्या वास्कोकारा कडेन अपील करता आमी की ह्या गोंयकार भाव भयणां जीं आसा, खूब जाणटीं आसा, तांकां तुमची मदत जाय आनी त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी हांगा तो टायम काडून हांगा तांचे कडल्यान खरेदी करून आमच्या लोकल मनशांक हेल्प करचें.